माझे नाव स्नेहा सदानंद नारोलकर। हांव हांगा गांवसड्यार रावता। म्हणजे धाकटी धाकटी भुरगीं आसा आनी आमकां सायटीक गटर आसा, तर आमकां खूब त्रास जाता। जळारी भरता, भुरगीं सीक पडटा, थंडी चालू थंडी जाता आनी खूब त्रास जाता आमकां। आमी कंप्लेंट दिल्या म्हणल्यार ते कोण एक्शन कांय घेयना। हय, वयर 10 घरां आसा पळय ते सगळे जाण ती गटर सोडटा पळय ते सगळे आमच्या घरा कडसून व्हांवता आनी केन्ना केन्ना संडासाचें उदकूय सोडटा दिसता। इतको वास मारता आमकां घरान रावपाक जायना, नाक बंद करचें पडटा। मागीर आमकां उदक सोडचें पडटा, खूब त्रास जाता। भुरगीं म्हणटा हांगा रावयात नाका, घर सोडून वचया, खंय तरी वचया की मम्मा, पण कितें करतले, रावचें पडटा न्हू हांगा। सो तुजी आतां मागणी कितें आसा? म्हाका गव्हर्मेंटाक म्हाका मागणी आसा की म्हाका ती खंय बांदून दिवची आनी पॅक बांदून दिवची, की जो करून म्हाका तो वास येवपाचो न्हू, कित्याक त्या वासान रावपाक जायना भुरग्यांक आमकां घरान। आतां केन्नाच्यान हें चालू आसा गटर अशें व्हांवता हें? 10 वर्सां जातलीं चालूच आसा। सो ते बांदला तेन्नाच्यान बांदच्या पयलीं खळी बीन कांयच नासलेली। मागीर जेन्ना आमी रावपाक येयली पळय तेन्ना मागीर लोकांनी ती खळी सोडल्या, गटर सोडला। पयलीं कांय नासलें, घर बांदतना बरें आसलें, कांयच नासलें, सुक्कें आसलें। मागीर आमकां हो त्रास सुरू जालो। सदानंद नारोलकर, गांवसवाडा। आमचे भयणीचें आमचें घर हें शिवराम पटेकर, तेचे भयणीचें आमचें नांव शशिकला पटेकर। तांकां भुरगीं बीन हांव हांगासर रावता। हें गटराचें जें काम आसा मातशें इनपेंडींग तें 5 वर्सां जालीं हांव कंप्लेंट दीत आसा, पूण कांय एक्शन कोण घेयना। 2-3 फावटी आनी तें खूब फावटी म्हाका खूब त्रास जाता। गटर घाणीचें उदीक व्हांवता लोकांचें, तें विचारल्यार कोण सांगता की आमचें न्हू उदीक, आमचें न्हू उदीक। हें म्हाका मागीर नळाचें उदीक सोडचें पडटा ही घाण वचपाक लागून। मागीर म्हाका नळाचें बिलूय सुद्दां येता। सो तुवें म्युनिसिपालिटी कडेन कंप्लेंट बीन केला? केल्यो आनी ती रिसीव्ड कॉपी मेळ्ळ्या आसा, ताची सुद्दां कॉपी आहा म्हाजे कडेन। कितें म्हणटा म्युनिसिपालिटी? फंड्स ना म्हणटा, ती बांदूंक मेळना म्हणटा, ते गटर म्हणटा ते तुमी रिपेर करपाचें बांदपाचें अशें म्हणटा। सो तुजी मागणी आतां कितें आसा की हे क्लीन कोणाचें साफ पळोवपाचें, एवरी टायम कोण मनीस म्हाका मेळना कंप्लेंट करपाक, गटर साफ करपाक। हेचेर कितें लिगल एक्शन घेवची, कोणाचें उदीक आहा तें पळोवपाचें हेल्थान बीन अशें। तुका कितें त्रास सोंसचो पडटा हांगा? हें खोळी तर बांदून दिल्यो गटार, आमचें उदीक सोडीत सकयल जाल्यार एकदम बरें जातलें। आनी जे गजवारी आनी कितें हांवें खूब कंप्लेंट दिल्ल्यो म्हाजे कॉपी बी इग्नोर कॉपी केल्ली आहा म्हाजे। ती कॉपी एक्शन ना हांवें सेकंड कॉपी केली। आतां तो म्हाजो भावूजी पिड्ड्यार जालो, म्हाका काय वचूंक मेळना, भोंवूंक मेळना खंय, आनी कोणाक कितें सांगल्यार कोण कांय एक्शन। तुमी तुमच्या कावन्सिलराक बीन सांगला? हय सांगला, आमचो बिलशेटाक ताका कॉपी बी दिल्ली हांवें। तिणें मागीर म्हाका एक म्युनिसिपालिटी दिली, ती हांवें इग्नोर करून हाडल्या। जाल्यार कोणी कांय हें मागीर हांवें म्हाज्या हेल्थाक बरें ना, म्हाकाच बरें ना म्हणटकूच हांव तें ताका भोंवूंक शकना। बापूशाच्या ऑफिसानूय दिल्या न्हू ताका हय दिल्ली, बाबूश आसतना दिल्ली। मागीर तो चेडो जालो कांय म्युनिसिपालिटीन कॉपी इग्नोर केली, कॉपी जाय। तुम्ही पळयतात GNH।